like, subscribe and get notified. Saligao police have arrested two tourists, namely Faiz and Arkan Sheikh, both hailing from Nashik, Maharashtra, for allegedly assaulting a local car driver. The assault incident took place on Thursday, 6th February, when the driver of the car, Salvaram Salgaonkar, was travelling from Porvorim to Saligao when his vehicle collided with a Fasino scooter. Enraged, the scooter rider along with his fellow tourist friends brutally thrashed Salgaonkar in the mid-road with helmets. After the video, which went viral on social media, a complaint was registered at Saligao police station. Saligao police immediately apprehended two tourists and brought them to the police station. An FIR was registered and both accused were placed under arrest. पुलिस स्टेशनार कंप्लेंट दिवपाक येयल्या. कितें सांगलें पुलिसांनी कितें सांगलें? पुलिसांनी खूब बरें काम केलें. जेन्ना आमी तांकां सांगलें की अशें जालां म्हणून तेंच्यांनी रोखडें तेंचें काम करून तांकां अरेस्ट केलें. हय हय केलें. दोगूय जाण आसा ते आमकां कळ्ळें की ते महाराष्ट्रान म्हणून नाशिकचे आसले. कांयच अशें कांय ना, जस्ट तेजी गाडी तेंच्या गाडयेक मातशी लागलेली, सो तेंच्यांनी येयले आनी सोमतेच तेका भायर बसून येवंक दिवंक ना. तुमी वायरल पयला आसतलो व्हिडिओ जाला तो, की तेका येवन कसो मारला तो. बेश्टेच येवन मारला, तेजे तकले मारला, हारसो फोडला, सगळी गाडी डॅमेज केल्या, तेकाय तकलेक खूब मार लागला. हांव अशें इतकें सांगूंक शकता की आतां हे ट्युरिस्ट येता आमच्या गोंयान बऱ्या भशेन तेंच्यांनी रावपाचें. अशें आमच्या गोंयकारांक अशें मारपीट कित्याक करतात तेच आमकां कळना. आमी हरशीं कांयच करूंक नासलें, म्हाज्या मिस्टरान पासून आतां कांयच करूंक नासलें. जस्ट तेंची गाडी तांकां डॅश जाल्ली, तांकां काय इंजरी कांयच जावंक नासली, सो तेंच्यांनी येवन मारला. सो आमकां जस्टीस जाय की कित्याक मारलें तेंच्यांनी तें आतां.